खंय तावन येता म्हजो आदार, सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना ना, इस्रायलाचो राखणो तो निदाना जमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो संद्रेक तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आता आनी सदांकाळ. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. व्हडला हालेलुया, व्हडला हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू, आज आमची काळजां जेजू मुखार उक्तें करया. कित्याक पुर्वी कितें घडलां ताचो उगडास करचो नाका. आज कितें आमच्या जिवितांत घडलां, दूख इरार सोड सोडया. आज जेजू तुमच्या मदें येतालो. उंडो ह्या सुवाते उंड्याचेर जेजू पळयता आसतना एक दैवी सकत तूं आज अनुभव करतले. आराधन करते राव, आराधन करते राव, तोंड उक्तें करून स्तुती करते राव. पळय आमच्या मोगाचेर कोणूय तुका आपोडलो अनुभव भोगतलो, खंयची पिड्या तुवें निकळोन गेलो अनुभव भोगतलो. मात दोळ्यांत दुकां गळोन येताली, कित्याक जेजू तुज्या काळजा हात लायता, जेजू तुज्या काळजा हात लायता. आज तुवें बिलकुल खाली हातान वचूंक नजो. आज तो तुजो भावार्थ अनेक लेवलार वयर येवंक जाय. त्या खातीर स्वागत करूंक आमची काळजां आमी तयार दवरुया. स्वागत करूंक आमची मनां ह्या वेळार जेजूक दिवया. तेच परतून दवरचें नाका. आमकां कळीत ना आज सांज आमची म्हणली, आमकां कळीत ना. जाल्यार आज कितेंय दिलां देवान, तसो जेजू आज ह्या वेळार तुका आनी म्हाका सुटका लागून आशेवन आसा. जाता जाल्यार दिमी घालयेत, ना जाल्यार आमी उबा रावया आनी काळजा जावन आराधन करून सुरू करया वेळा, काळजा जावन आराधन करया वेळा. तेरसाने भाग घेवया. काकुदारा जेजुले मागया. प्रत्येक तरान काकूच्या तेरसान भाग घेवन दैवी सकत आमी अनुभव कर. म्हणया, सतमंता देवा, सर्वदिदा बापा, सर्गानी पृथ्वीच्या रचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता, आमच्या सोम्या, जो पवित्र आत्म्याला गर्भे समावलो, अवकार मरियेतावन जल्मलो, पांच पिला ताणें कश्ट सोंसले, ताका क्रुसार चडलो, मेल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार चडलो, सर्पदिदा देवबापाच्या उजव्या बसला, थंय तो जिव्यांनी मेल्यांची मुंचबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कथोलिक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकता, पातकांचे भोगसणे, कुडीचे जीवनपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे सुकेल्या बक्षिताव, तशी आमची पातकां भोगस आनी आमकां तालेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. उतर प्रायचे आसा, खंय भितर आसा, उदक खंय पडना त्या सुवातेर आसा. ह्या कॅम्पसा भितर तुमी आसात, तुमच्या खातीर आमी मागतले. हांव आमचे मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव आनी फॉद जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव फॉद जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मान बरे कृपया मुरलेले समिती सांगता श्रम देव फॉद जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माई, आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. पाणी पुता आणि पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आता आनी सदांच सर्वदा. आणि आमेन. आम्ही ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आणि सर्वंदरा जेजू ख्रिस्ताची खोड आणि रगत, आत्मा आणि देवपण, आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या जेजू फरीकपणापासून हांगा आसता जण एकल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता. ऑनलायन ऑफलायन ताची गरजो तुज्या मुखार उबारता. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमचे आणि सगळ्या संसाराची काकूत जेजूच्या कर. कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा मारिफा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टच्या पशा पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कुडानी रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या आमच्या मागून सांगला सगळ्या पिढ्या तुझ्या मुखार उबारता जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कठीण कर. कष्टाच्या पश्चात मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट ससनाच्या कर. बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कोड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पथकाच्या चौथा खंड मागता म्हणजे जेजू फलाच्या क्रेस कन्व्हेन्शन आज जाणें शांती समाधान बेसांव आशीर्वादा कष्टाने सकाळी ते तुमचे बसून आसा ह्या पावसाची जालारी तुझे बरोसो काकुती खातीर उलो मारते आसा दैवीक तेरसान भाग घेवन आसा जेजू तांच्या आदारा पाव तुजी काकूत आमचेर वतय सम्या म्हणून आमी तुका उलो मार म्हणटा. जेजूच्या कडेन कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या कडेन काकूट कश्या कर. पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कुडाने रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या मोगाळा जेजू आमचे दियेस तुझ्या मुखार उबारता हर एक ह्या जगांक बिस्पांक सगळ्या प्रत्येक तरान कष्ट जाल्यांक तुझ्या मुखार उबारता सगळे युवा जाणां तुझ्या मुखार उबारता. येसू म्या जेजू आयचे सायले सगळे युवा जाणां तुझ्या दैवी सक्त्यान बघ तुझ्या कृपेन बघ दैवी सक्त्यान बघ अभिषेक कर आशीर्वादित कर. जेजूच्या कडेन कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कडेन कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कश्या पश्या मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सुम्या आणि सर्वंतरा जेजू क्रिस्ताची कुड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फरीकपणापासून. मोगाळा इश्टा जेजू ह्या सगळो सकाळी तो येतो पण तुझ्या मुखार आमी रावल्या. जेजू आमकां कोणाकी तूं खाली हातान धाडचो नाय आमकां जण एकला तुवें आशिर्वादीत केलाय बेसांवांनी भरलाय पाटचे आमचे पयण आशिर्वादीत कर आमकां राखून व्हर सांबाळून व्हर फाल्यां परतून सुडसुडीत कर ह्या सुवातेर तूं आमकां घेवन ये सुम्या तिनूय दिसा तुज्या मोगाते आमचे काळीज लास म्हणून ह्या वेळार तुज्या लेपारातून मागता दोनूय हात जाता जाला वयर उबारया. हांगासर जण एकला ल्हाना व्हडा पिडेस्तां गरजे वंता कितें गरजो घेवन येयला जेजू हे काकूत ते आमी समर्पिता तुजी काकूत वरती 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 जावन आसा. सगळ्या कर्मलायट ह्या सगळ्यांक तुज्या मुखार उबारता ब्रदर्सांक तुज्या मुखार उबारता जेजू तांचे दयाळ दिश्ट लाय आदार दी ताचे विसाव काम वरत्या पदवेन भरलेले जावं दी. तुमी हांगा सगळ्या भक्तिकांक आशिर्वाद आनी बेसवानी भर म्हणून तुज्या परतून मागता जेजूच्या कडेन कष्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कष्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कष्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कष्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कर. कडेन कष्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कर. कडेन कष्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची जेजूच्या काकूट कडेन कर. कष्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कडेन कर. कष्टाच्या पश्चा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कडेन कष्टाच्या पश्चा मारिफात मारिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट जेजूच्या कर. कठीण कष्टाच्या पाशाव मारिफात आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे हे भगवंता आम्हाला आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. निमाण्या बेसावा सगळी उभ्या राहा. म्हज्या मोगाच्यान फाल्यां सुटेचो दीस. ह्या 2 दिसां जायत्या लोकांक जेजून आपडला. आमी हिलिंग्स मेसेज अनावन्स करूं ना जाल्यार कोण जेजू लागीं आयला तो बिलकुल खाली येता वचूंकच ना आनी वेसो येना. आनी आज तुमचो भावार्थ पावस आयल्यार तुमी स्टील उबे रावला. सोम्या खंयची स्पिडा शेळ ताप तकलीफ फटाफट खंयची स्पिडा तांकां हात लायना जावं दी. तुज्या मोगान तांचे काळीज आज भरला. म्हजे जेजू तुजेर तांची नदर लावन ती रावला. सोम्या तुजेर तांची नदर लावन रावला. सोम्या सोम्या तुका आमी आराधन करता, तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वाकणटा. त्या जेजूक म्हणा म्हज्या मोगाचें न्हू तुजो मोग करता म्हणून दोनी हात जोडा नमस्कार कर. निमाणे बेसांव घेया. जेजून हर एकल्यांक ल्हाना व्हडा कितें मागल्यात तुमी प्राचित कर मागल्यात तुमी जेजून तुमच्या मागण्या आयकला. जेजून तुमच्या मागण्या तुमचो भरवसो आनी घट केला म्हणून आवाज. तुजो हांव मोग करता, व्हडा तळान सांगा. तुजो हांव आज कशे पावसांत तुमी उबे रावला, तुमच्या जिविताच्या कश्टांत उबे रावा, तशेंच तुजो हांव तुमच्या विरुद्ध कोणी उठोवनी तुमी स्थिल सोम्या लागीं उबे रावा. आतां नी सदा सांगा तुझ्या पांयां तळा हांव रावता सदांच तुझ्या पांयां तळा रावतलो तुझे वाटेन चलतलो.